नमस्ते. जय श्री कृष्ण. पावसाळी वेळारी आमकां मेन उडगास येवच कसो लायच्यो सात्याच्यो. खंय वता आनी पावस आसा म्हूण जाल्यार सात्ती व्हरता ती. येता आनी पावस ना म्हूण जाल्यार आमकां त्या सात्या उडगासूय आसना. युजली तशी जेवचें न्हय. वत्ता आनी सात्ती व्हरता ती. येता आनी पावस ना म्हूण जाल्यार आमकां त्या सात्या अगत्य आसना. पावस आसतना कितले चंद करून आमी सात्ती ओपन करून कितले चंद करून त्या सात्या आमकां उदका वयल्यान आमकां प्रोटेक्ट करता. आमी वली जायना तशी त्या सात्या आमी पळोवन घेता. घरा पावली फुडल्यान आमी कशें करता ती बंद करता ती आनी मुल्ल्या उडोवन चडटा ती. वय न्हय. त्या मुमेंटार आमकां त्या सात्या इम्पॉर्टन्स आमकां गोत आसना. तशीच आमच्या लायफांत मस्त जन आमकां आमगेले अगत्यशील टायमार हेल्प करता ती. हेल्प करतना आमकां तो मनीस जाय आमी ताका मात्यार बेसोवच्याकय रेडी आसता ती. आमगेलें काम जालें कुडलें आमी कशें करता ती आमी त्या मनशाक विसोवन वता ती. तशी करना तशी आमी पळोवन घेवंक. वय न्हय. आमगेल्या टायमार हेल्प केल्या मनशाक आमी केन्नाय विसरूं नज. आनी त्या मनशाक अगत आसतना आमी केन्नाय आमी ताका तागेल्या टायमार आमी ताका हेल्प करतशी पावोवंक. चलो ह्या हेल्पा विशयार एक काणी. एक गाड्डव आनी एक घोड तांगेले फाटीर सामान व्हरून वता आसता. त्या घोड्यार फाटीर थोडें सामान आसता, थोडें वज आसता आनी त्या गाडवाल फाटीर मस्त वज आसता. सो ते गाड्डव त्या घोड्या म्हणटा, म्हगेले फाटीर मस्त वज आसा, थोडेच वज तुगेले फाटीर घेत तुवें. कडेर तो घोडो जायना म्हाका जायना बा, तुगेलें वज तूंच व्हांव म्हणटा. वता वता कसो जाता त्या घोड्यार फाटीर वजन चड जाल्यार पेट्टाक तो घोडो थंय पडटा. पडले कुडले कसो जाता त्या मालकाक कसो करूं जाता, कांय करूं जायना. मुखार वच्चू गांव पुराय गाडवाल्या फाटीर आशिल्लें पुराय वज काडून घोड्यार फाटीर घालता. आतां कसो जाल्ल्या घोड्याक गाडवान थोडें सामान घे म्हणल्यार तो आयकना. आतां कसो जाल्ल्या पुराय वज त्या घोड्यार फाटीर आयलें. तेंच बीन ताणें थोडें बीन हेल्प केलें जाल्यार ताकाय लायक आशिल्लें. त्या गाडवाकय एक हेल्प मेळटा आशिल्लें. तशी खंयच्या संदर्भार आमी कोणा हेल्प करूंक, कोणा आमगेल्या हेल्पा अगत आसा त्या मुमेंटार आमी तांकां पावली म्हूण जाल्यार आमकां चांग म्हूण दिसता न्हय. ह्या हेल्पा विशयार म्हगेले लोड्स ऑफ स्टोरीज आसा ती. आनी येवपाच येता सुमार काण घेवन ह्या टॉपिका वयली. ओके. जय श्रीराम. टेक केअर.